नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं स्नेहा गांवस तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. आयज सकाळीं प्रतिकात्मक तांबड्या किल्ल्याचेर राष्ट्रीय ध्वज उबारल्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारताच्या 78व्या स्वातंत्र्य दिसाच्या आपल्या उलोवपांत देशाच्या उदरगतीचो हेत आशिल्ल्या ध्येयांची रूपरेषा मांडली. आयातीचेर आदारून रावप उणें करपाचो आनी तंत्रीक स्वावलंबन वाडोवपाचो हेत आशिल्ल्या सेमीकंडक्टर उत्पादनांत संवसारीक फुडारी जावपाची भारताची वचनबद्धताय, नवनिर्माणाक चालना दिवप आनी उत्पादन, गेमिंग आनी डिझायनिंग सयत वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी देशाक जागतीक फुडारी म्हूण स्थापन करपाचेर तांणी भर दिलो. देशांतले 140 कोटी लोक संकल्प करून एकठांय येवन एकाच दिकेन वचत जाल्यार सगळ्यो आडमेळी पयस करून भारत 2047 मेरेन विकसीत भारत जातलो अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. उच्च शिक्षण आनी संशोधनाक चालना दिवन भारताक जागतीक शिक्षणीक केंद्र म्हूण स्थापन करून पुर्विल्ली नालंदा विद्यापीठाची भावना परतून जिवीत करपाचो यत्न तांणी केलो. भारताच्या तरणाट्यांक प्रशिक्षण दिवपा खातीर आनी संवसाराची कुशळटाय राजधानी जावपा खातीर सरकारान जाहीर केल्ल्या म्हत्वाच्या उपक्रमांचेर प्रधानमंत्र्यांनी 2024 वर्साच्या अर्थसंकल्पाचो उल्लेख केलो. व्हड संसाधन आनी कुशळ कामगार बळाचो फायदो घेवन भारताचे जागतीक उत्पादन केंद्रांत रुपांतर करपाची कल्पना मोदी हांणी केल्ली. भारतान मेड इन इंडिया गेमिंग उत्पाद तयार करपा खातीर आपल्या गिरेस्त पुरविल्ल्या दायजाचो आनी साहित्याचो फायदो घेवचो पडटलो अशें तांणी सांगलें. मिशन मोडाचेर ईज ऑफ लिव्हिंग पुराय करपाची आपली दूरदृश्टी प्रधानमंत्र्यांनी मांडली. पद्धतशीर मुल्यांकन आनी मुळाव्या साधन सुविधा आनी सेवांनी सुदारणा करून शारी वाठारांतल्या जिणेचो दर्जो वाडोवपा विशीं ते उलयले. हवामान बदला आड झुजपा खातीर भारताच्या यत्नांत 5व्या नोकऱ्याच्या म्हत्वाचेरूय तांणी भर दिलो. आपल्या सरकारान वोकल फॉर लोकल हो मंत्र दिला आनी हो नवो मंत्र घेवन दरेक जिल्लो आपल्या उत्पादनाचो अभिमान बाळगूंक लागला हाची खोस तांणी उक्तायली. दरेका क्षेत्रांत आधुनिकीकरण, उदरगत आनी तंत्रगिन्याना कडेन जोडणी जाय अशें तांणी मत मांडलें. बँकिंग क्षेत्र घटमूट करपा खातीर जायती सुदारणा केल्यात. ताका लागून भारतीय बँकांनी आयज संवसारांतल्या मुखेल बँकां मदीं आपली सुवात मेळयल्या अशें मोदी हांणी नदरेक हाडलें. अंतरिक्ष क्षेत्रांत जायते स्टार्टअप प्रवेश करतात आनी भारताक एक बळिश्ट राष्ट्र करपाचे दिकेन अंतरिक्ष क्षेत्र हो एक गरजेचो घटक अशें तांणी सांगलें. तशेंच बायलां आड जावपी हिंसाचार आनी गुन्यांवाचें प्रकरण वाडत आशिल्ल्यान प्रधानमंत्र्यान हुस्को उक्तायला. गुन्यांवकारांक बेगोबेग ख्यास्त जावपाक जाय हाचेर तांणी भर दिला. घरमंत्री अमित शाह हांणी 78व्या स्वातंत्र्य दिसा निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केल्लें उलोवप विकसीत आनी आत्मनिर्भर भारत उबारपाच्या सरकाराच्या संकल्पाचें प्रतिबिंब अशें म्हळां. फाटल्या 10 वर्सांच्या यशांतल्यान प्रेरीत जावन देशाक मुखार व्हरपाची वचनबद्धताय प्रधानमंत्र्याच्या उतरांनी दिसून येता. सगळ्यांनी एक बळिश्ट भारत घडोवपाचो संकल्प घेवपाचो उलो तांणी मारलो अशें सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत शाह हांणी सांगलें. आयज स्वातंत्र्य दिसा निमतान परबी भेटयल्या बद्दल जायत्या संवसारीक फुडाऱ्यांचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उपकार मानल्यात. मालदीवचे राष्ट्रपती डॉ. मोहम्मद मुइझू तशेंच फ्रांसाचे राष्ट्रपती इमॅन्युएल मॅक्रॉन हांच्या बऱ्या शेऱ्याची आनी ह्या देशा कडेन आशिल्ल्या द्विपक्षीय संबंधांची तोखणाय सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्र्यांनी केल्या. लोकांच्या फायद्या खातीर एकठांय काम करपाचें म्हत्व तांणी उक्तायलां. तशेंच नेपाळ आनी भूतानांतल्या आपल्या समकक्षांच्या बऱ्या शेऱ्याची प्रधानमंत्र्यान उपकार मानल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज तत्वज्ञानी, विचारवंत आनी आध्यात्मीक फुडारी औरोबिंदो हांकां तांच्या जयंती निमतान आर्गां ओंपली. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी 78व्या स्वातंत्र्य दिसा निमतान सगळ्या नागरिकांक परबी दिल्यात. आजचो हो म्हत्वाचो दीस न्याय, स्वातंत्र्य, समता आनी भावपणाच्या आदर्शाचो उत्सव जावन आमच्या उर्बेस्त आनी संवसारांतल्या सगळ्यांत व्हड लोकशायेची बुन्याद जावन आसा. 2047 मेरेन विकसीत भारताचे ध्येय साध्य करपा खातीर सगळ्यांनी कश्ट करचे अशें सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत तांणी सांगलें. फाल्यां सावन उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड तेलंगणा आनी आंध्र प्रदेशांत 2 दिसांच्या भोंवडेर वतले. आपल्या भेटीच्या पयल्या दिसा ते हैदराबादांतल्या कान्हा शांत वनमानाक भेट दितले. दुसऱ्या दिसा ते आंध्र प्रदेशांत स्वर्ण भारत ट्रस्टाच्या 23व्या वर्साच्या उत्सवांत मुखेल सोयरो म्हूण अध्यक्षपद सांबाळटले. तशेंच अक्षरा विद्यालय कॅम्पस आनी कुशळटाय विकास केंद्र आनी शारांतल्या मुपरप
मुप्पवरवू फावंडेशनाक ते भेट दितले. ही आसा एक कळवणी. आकाशवाणीचो खबरां सेवा विभाग आयज 78व्या स्वातंत्र्य दिसा निमतान 30 मिनटांचो खाशेलो कार्यक्रम प्रसारीत करतलो. आयज राती 9:30 वरांचेर आकाशवाणी गोल्ड 100.1 मेगाहर्ट्ज ट्यून करात आनी आदलो लश्करी मुखेली जनरल M.M. नरावनी, सूक्ष्म जीवनशास्त्रज्ञ आनी पद्मश्री डॉ. याझदी इटालिया, पद्मश्री आनी खेलरत्न डॉ. दीपा मलिक आनी पर्यावरणा खातीर वावुरपी अरुण कृष्णमूर्ती हांकां भारत आनी भारताच्या फुडारा खातीर दूरदृश्टी ह्या विशीं उलयतना आयकयात. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.